कृष्णाताई मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी पास्काचो 30वो आयतार संभ्रमतां आनी आयची वाचपां आमकां ह्या बॉक्सण्या विशयांत आनीक खरो मनीस आनी खरो देव ह्या मदें आमकां पातळी घट करूंक आसा आनी तशेंच जेजूचें पुनर्जीवनपण आमी हेरांक प्रगट करूंक आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ संदेशांत जेजू तांचो भावार्थ तांचो दुबाव काडून घालता. पळया, मेल्लो जिवन जालो, कोणी नांत भागार जेजूस पयलो प्रथम फळ जिवन जालो आनी तो कश्टातालो, मरतालो आनी पुनर्जीवन जातालो आनी तशें आमकां बचाव करतालो. हे सगळ्या पुस्तकांत परमेश्वरांत बरोवन घाला आनी ते आमी परिपूर्ण जाल्ले हे नवे सल्यांत आमकां आयकोंक मेळटा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, पुनर्जीवन जाल्ले मनीस दिसून पडचे आनी सैतान दिश्टी पडचे, कितें व्यत्यास आसता तो? मन सैतान दिश्टी पडचे फकत इल्युजन, एक स्पिरीट कंडीस जावन, पूण मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्लो तो जेजू खरोच देव आनी खरोच मनीस. ते मेल्ले कोणी खेळले पळयलाय तुमी? कोणी मन बरोबर सैताना कडेन खेळले पळयला तुमी? आयकला कोणी खेळले ना? थोड्या फावटी हांगा तेंकां घालतात नोव्हेंबराची 1 तारखेर आत्मे येतात, थोड्या फावटी तांकां खाण दवरतात, ते तशें आसता. एकच ते हुंदरांनी खायची, नातल्यार माझ्यार नातल्या कलेची दुसरे सुकणी खावन वसायची, आत्म्याने. त्या खातीर ते मेल्ले आत्मे कोणी खायना. तसो स्पिरीट भागार आमचो देव, खरोच देव मनीस आनी खरोच स्पिरीट देव. त्या खातीर म्हणजे दोनी स्वयंभूक आतां आमकां एक तो जल्मातना आनीक तो आतां पुनर्जीवन जाल्लो, ते दोनी एक. हाचे मध्ये आमचो भावार्थ तीर. खरोच तो जल्माला, खरोच तो आमचे मदीं जियेला, खरोच तो कश्टाला आनी खरोच तो मेला त्या कुर्साच्या मरण पर्यंत आनी तशें खरोच तो पुनर्जीवन जालो. हो आमचो भावार्थ. क्रिस्तू भावार्थ तसो घट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. परते नवे येतलो येवन जाला आमकां दिश्टी पडटा. आतां मिसा वेळार पळया, तो खरोच त्या भावार्थान आनी स्पिरिटान तो आमकां दिश्टी पडटा आनी आमी ताका हात लायता, आमी सेवता. कशें पळया, तवळ एमावसाच्या वाटेर येताना पळया, एमावसाच्या पयले सर्वसंदेश सेंटेन्स तवळ एमावस तावन आयल्या शिसांनी वाटेर घडल्या संगती विशयांत आनी हुंडो मोडटाना आपल्या ताची वळख कशी धरली म्हळ्यार ते सांगातात. आतां सगळे फाटी येवन सगळ्या अपोस्तलांक सांगातात. हे संदर्भार पळय, जेजू खरोच जीवन जाला आनी ताका खरोच आमी हुंड्या रुपान हात लावयतू आनी देवाचें उतर बायबल ते खरेंच जिवें सत स्पिरीट आनी देवाचें खाण तें आनी जेजूच तें देवाचें उतर आनीक त्या खातीर तातूंत कांय दुबावना. आनी लास्ट अखेर कितें सांगता? तुमीच ह्या संगतींक साक्ष. आमी साक्षी, आमी साक्षी, विटनेसस. खंयचे तराचे विटनेस? जॉन 1:1 आमकां सांगता परत्यान, फर्स्ट एपिसोड, कितें हांवें पळयलां, कितें हांवें भोगलां आनी कितें हांवें हात लायला हांव तुका सांगता. ना तर आमची टेस्टिमनी
साक्ष कांय प्रयोजन ना. आम्ही देवाक खरेंच हात लायला शेवला, आम्ही भोगला आनी आमी बावटे दोळ्यांनी पळयला. आनी तशें हांव हे तुका आतां सांगता ते पातळीचेर. आनी तो बावट सोडत जाय आनी हेरांक ह्या बावटाक हाडीत जाय. तर मोगाच्या भाव भयणो, त्या खातीर आमी सैतानाक भिवची गरज ना. जेजू खरोच महासागरांत आमचे थंय आसा, पवित्र साक्रामेंतांत आमचे थंय आसा, स्क्रिप्चरांत तें देवाचें काण. आयजाक सांगलें ईट द स्क्रोल, देवान सांगलें आयजाक ईट द स्क्रोल. स्क्रोल म्हळ्यार बायबल, बायबल म्हळ्यार देवाचें उतर. ईट खा आनी तें खावचें कशें. तें खावचें म्हळ्यार ताचें वाचचें आनी ताचें ध्यान करचें, मेडिटेट करचें आनी रिफ्लेक्ट करचें. मागीर ताची रूच सांग, त्या शब्दाची रूच पळय. रूच म्हाका दी त्या बापाची, त्या शब्दाची, त्या पवित्र आत्म्याची, त्या पुताची. ती रूच तर एक फावटी मेळ्ळ्यार taste and see how sweet is the Lord. त्या खातीर देवाचें उतर वाचतना करून वाचलें जावना तें. ताका नीत दी, त्या हर एक शब्दाक क्लियर ताका जस्टीस कर. तो शब्द नातले तो इंग्लीश उलयतात वाचतात कसल्यान समजना. तर आमची भास तर वाचताना की तें वाचताना कोणा ताकाय समजता की दुसऱ्या समजता की म्हणून कळना. त्या खातीर वाचताना हर एक उतर कंप्लीट कर, दुसऱ्या शब्दाक वच. त्या लागून त्या शब्दाक न्याय नीत करताय दिताय. तर मोगाच्या भाव भयणो, आनी हो शब्द देवाचो शब्द ए टू झड विटामिनान बदललो शब्द. हो शब्द जेजू क्रिस्त ए टू झड विटामिनचो हात. तुका खंयचेंच फुडें आसा तोच. दुसऱ्यान टॅबलेट्स घेवचे म्हणना, आमी घेता सदां टॅबलेट्स, पूण बरे भलायकेक, बरे आत्मेक, नितळ आत्मेक, त्या कॉशेंताक आमकां जाय हो जेजू, तो शब्द. आनी तेच तें खाण आनी मांस आमकां आत्मीक जिविताक, सपनाच्या जिविताक. त्या खातीर सैतानाक आमी भियेचे म्हणना. तो नपयस इल्युजन म्हण येता, ताचेर एक पावर ना, ताचेर एक प्रयोजन आसलें कांय ना. जेजू तें सत्तर आसा, त्या खातीर आमी ताका चिंतून रावया. तो आसल्यार सैतान सयत फळ धांवता. जेजूच्या नांवान सैतान सयत फळ धांवता. त्या खातीर जेजू तो पावर, अधिकार आनी जिवीत आनी पुनर्जीवनपण आनी तो सर्वस्व बरें करचो. हो जेजू आमकां कितें दिता? शांती समाधान दिता. समाधान दिता तो जाल्यार आमी पयलें बोक्सूंक आसा. कोण हे बक्षिजी? देवान आमकां पयलें बक्षिजी दी वर आमी हेरांक पयलें बक्षिजी? कशें? कॉयरिस्टांनी करेक्ट सांगला, रांगायतोड्यांनी करेक्ट सांगला. आमी हेरांक पयलें बक्षिजी. आमी देवाचो पयलें मोकळी जी वर हेरांचे पयलें मोकळी जाय. देवाचो न्ही. जेजू कितें म्हणला? ताणें आमकां नवो उपदेश दिला. कितें म्हणला ताणें? मोग करा एकामेकाचो, हांवें केलें बरी. तो देवाचो मागीर आपापी येता. तो मनशाचो मोग केल्यार आपापी देवाचो मोग केलें बरी. त्या खातीर देवाक मोग करिना, दिसच्या लोकांक मोग करना जाल्यार आपूण फटकी म्हणून सांग पावल सांगता. त्या खातीर देवाचो मोग ना, देवाचो मोग ना, हांव देव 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 म्हूण घेना. लोकांक हेट करता जाल्यार, तुका रागान भरता जाल्यार तूं पक्का फटकीरो. त्या खातीर लोकांक मोग दी, मोगान पळय, आनी तेन्ना तूं देवाचो ऑटोमॅटिकली मोग करताय. त्या खातीर पयलें देवान आमकां
बॉक्स येवन सांगला त्या आमकां देवाचे बॉक्सान आसत जाल्यार पयलें आमी बॉक्सी जी आज कुंचरी तूं येताय कुंचरी गेल्यार ताचे राग आसा त्या पाता बॉक्सांत काल सांत राग बोरला म्हळ्यार ताका मेल्यार सोडिना काडल्यार सोडिना ताका आसल्यार सोडिना हो राग आनी कुंचर सांगलें बॉक्सांत हो हें पाताक बॉक्सांत खंडीत ना तूं राज जेजू कितें म्हणला तुका कोणाचेर राग आसा तर तुका ह्या काणीक हांगा दिता उडास येता तर सोड तुजी काणी देव खंय बूक घेवन ना देव भिकारी न्ही तूं वोस पयलें थंय राज जा पयलें थंय राज जावन मागीर हांगा ये आनी तुवें दिल्लें आनीक तुवें मागलें तुका मेळटलें त्या खातीर आमकां कित्याक मेळना तर मागतना आमी स्वार्थ गिव मी म्हाका दी म्हाका दी म्हाका दी खोरें आमी भरचें खोरें चाल तें सगळें करा तें मोठा घालतना बोटी ती म्हटलें करतना अशें निवडना मस्तें ती त्या खातीर फोंड करचें न्हय आमी आमकांय फोंड अशें करतना आमी फोंड करता कित्याक आमकां पुरोवन तें सगळें तशें आमी करून करता तो फोंड बोरा तुमी बोरा त्या तुजें ती कूड पुरायची वयर येता मागीर तुवें आपापी वयर येता तें प्रिंसिपल ऑफ लायफ मोगाचें अबावट दिल्लेंच आमी घेता बक्षिलेंच आमकां बक्षिलें मेळटा तशें म्हणटा शांती समाधान आमकां मेळची आमी हेर बक्षितना आनी बरें करतना गरजे वरदां पावतना तेन्ना आमकां समाधान आनी त्या खातीर हें अती गरजेचें आमचें जिवीत कितें जेजूसाचे संदेशा सांगता कितें पळया म्हजे हात आनी पांय आदी मालगाडींची आवय बापायची मागणी कितें आहलें तांच्या भुरग्यांक कितें देंवन आसलें मागणें आगत पयल्या मागचें आमच्या भुरग्यांक म्हजी मामी डॅडी मागताले कितें हांव सुद्दां आयकलां आपा मागीर मागतना अशें भुरग्यांक हात पांय बळ दी हात पांय बळ दी कितें करूंक सुरी घालूंक आनी खोंट मारूंक बळ दी तेणी बरें करूंक तशें नंतर हात सात आतां बोले की बरी असल्यार एक आसाची काडी अंगातान अंग घालत हाका बळ दी बळ गेला तशें एक हात आनी खंय हात दिवचे कांय सेकंड दिवचे एक कोणाक देव बरें करूं म्हणचें नाल्यार काम करचें हातान कांय जायना तर मोगाचें बाब म्हणून आतां आसा व्हडली काय सांग वचना पूण आमी मनीस कामां मुखांत आमकां मनशेपण मेळटा त्या खातीर आसा आमकां लंडी पर्सन आसा लंडी वस्तू म्हणजे हात हांव म्हजे जल्मांत एक फावट घर सुटलें हांव 8th घर सोडलें हांव मँगलोर सगळें शिकपाक तसो आसलो आनी तशें हांव मिन्स उंबळचें कितें हात पांय बळ दी मामी डॅडीन शिकयल्ले मागणी केल्ले हात पांय बळ दी आमचे फादर डॉमिनीक पळया इतलो मातालो एक साबण घेवन आनी एक प्लास्टीक घेवन ताका रावयतले न्ही ना आमी काम केलें तेन्ना मात्र आमकां भलायकी आसता बरी त्या खातीर हात पांय बळ म्हणटा आतां जेजू हात आनी पांय ताका दाखयले हात कसले खिले आसले खरोसो आनी पांय खिले मारले आनी ते कडवळ तितलें पळय तितलें केलें काम करून त्याग करून मोग करून बोगसून कुसार मारून तेच ते हांवूच तो दुसरो न्ही पुनर्जीवन हांवूच ते म्हणटा खरो मनीस जिवंत आसलो मनीस परतेन देव जावन स्पिरीट जावन जिवंत आसा तोच तो रुपांतर जातना कित्याक आतां खर्च सुसूंक आसा ह्या अपोस्तल हा म्हज्या सांगाता ताणी भियोन धांवन वयचे न्ही बघा तांचो भावार्थ घट करूंक रुपांतर जालो म्हणून
हांव देव मनीस आनी डिवायन एंड ह्युमन, फुल्ली डिवायन, कंप्लीट मनीस, कंप्लीट देव, दोन्ही रूप मुझे थंयच आसात. तुम्ही भिये नाकात, कंगाल जाय नाकात. आतांय हांव आतां तुका दाखयता कित्याक घाबरलात. हांवच तो कितल्या दड्डू सगळे पोर नसलो मुझे विशयान दस कश्टातलो मातलो ती खरीच वाट. त्या खातीर हे खिळ्ळे हांव कश्टालो आनी हे खिळ्ळे मुखांत आनी कडवळा मुखांत त्या बायलेनी ते रगत वतलो, तुमकां बक्षिल्लो आनी तो आतां परतें जिवन जाला. तुमकां तो स्पिरीट दिवंक आनी म्हज्या पावलें चलून हांव खरोच देव, खरोच मनीस अशें पासारूंक आनी ताचे मुखांत कोणाकी वायट जेन्ना बघा सलवसांव ताका पातयेया, ताका पातयेया. त्या खातीर दुसऱ्या वर्साक आनी पयल्या वर्साक तेंच. तर मुगाच्या भाव भयणो, हो भाव हाडटा आमी घट्ट दवरिचे हे खिळे मुखांत आनी पांये मुखांत आमी ते चलचे पांये. ब्लेस्ड आर द फीट हू ब्रिंग्स द गुड न्यूज. सामिश्ट सांगता ब्लेस्ड आर द फीट हू ब्रिंग्स द गुड न्यूज. कितें हाचे रेडियो हाचे ते बघार सगळे पयले गुड्यार तानी वयचे सगळ्यांच बरी खबर हाडणी वयचे. आमचे आपोसल, आमचे पयले क्रिस्तांव, आमचे क्रिस्ती भाव भयणी कितले कश्टालात त्याग केला ह्या भाव वाटत हेरांक वांटोवंक आमी हांगासर. तर आमी इल्लें चिंतेचे मोगाच्या भाव भयणो, हो एकूच खरो धर्म प्रसार जायचे आनी सगळ्यांक जेसूसी हाडचे. आनी तशें आमी सगळ्यांनी ह्या सोनीच्या बापाच्या घरांत रेगून थंय सपनाक रावचे. हे आमकां खंडीत फाटले मिसांव जेजू क्रिस्तान दिला. वसात तुमी सगळे संवसार आतां न्ही पवित्र आलेकल्याक तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मा तुमकां जणवाय उगडयतली आनी तेच ती जणवाई उडोवंक आमकां पवित्र आत्मा जाय. आनी पवित्र आत्मा आमकां डिफेंड करूंक, आमकां शिकोवंक आनी आमकां कितें जाय आसलें तें एनलायटनमेंट करूंक आनी त्या खातीर आमी क्रिस्ती प्रजा बांदून हाडूंक ह्या संवसारांत. तर मुगाच्या भाव भयणींनो, आमी सैतान भिवचे तो फटकिरो, तो फादर ऑफ लायस, फटकिरो कांय ना. त्या खातीर आसचे पुराय त्याच जेजू वरवीं, त्याच दिसांक जाता, त्याच जेजू थंय तुमी आमी दिसची ना दिसची उपजाली वेची ताचे थंयच ताका तुमी पातयया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.